अंदू पावस लांबणेर पडला, मात आमचे कडेन फुडले 50 दीस उदक पुरवण करतले इतलो साठो आशिल्ल्यान लोकांक काळजी करपाची गरज ना म्हूण WRD मंत्री सुभाष शिरोडकार उलयले. आमकां अजून गरज दिसूंक ना, ते खातीर मायनींग पिठांतलें उदक अजून पंप करूंक ना म्हूण मंत्री मुखार उलयले. गोंयकारांक उदक संवर्धनाची संवय जावंक जाय अशें मंत्री मुखार उलयले. मॉन्सून जो आसा पळय न्ही, तो एक्सटेंडेड जावंक ना, म्हणजे समर एक्सटेंड जाल्लो आसा. आज जो 14 तारीख आसा, अजून पावस पडूंक ना. आतां हे मुखार आज पेपराचेर पळयता हांव कितें दिसता, पण लोकांनी हे जावचें न्ही, कितें अपसेट जावचें न्ही. धरणाक आमचे कडेन अशें सादारणशें 50 ते 60 दिसां खातीर, 50 दिसां खातीर जर आसाच उदकाची पुरवण आसा. इतलेंच कितें, तें मॅनेजमेंट साळावले उदक आसा, आमच्या अंजुण्याक उदक आसा, आनी किळारीच्या आमठाण्याक उदक आसा. आमठाण्यांत धरणा भितर जें उदक आसा तें सादारणशें 30 ते 40 दीस पावूंक शकता, आनी ताचो कंटिन्युअस आमकां सप्लाय तुळारीचें मेळूंक शकता. त्यामुळे आज जरी एक एजन्सीन जरी अनाउंस केल्लें आसा की 6 जुलय पर्यंत पावस एक्सटेंड जातलो अशें, खंयी सुद्दां पावसाचे दडी पडले जर जायत, दडकी म्हणटात ते पडले जर जायत, जाल्यार त्या उदक धरणां येतलें आनी आमकां आनीक परत सपोर्ट मेळटलो. त्या शिवाय आमचे मायनींग पिट्स आसा पळय न्ही, ते अजून आमी पंप आउट करूं ना. पूण आज ओपा जें आसा पळय न्ही, त्या लेवल जें आसा पळय न्ही, तें जवळ जवळ 5 पॉयंटाचेर पाविल्लें. नक्कीच दिवपाकच जाय. वॉटर हार्वेस्टींग, वॉटर मॅनेजमेंट हे सगळे गोश्टींचे ते आमचे सगळ्यांचे दोळे उगडले म्हणल्यार जाता. म्हणजे बारीक जनता सुद्दां आसा पळय न्ही, तांकांय बी जाणीव जाली की उदकाचें म्हत्व कितें आसा म्हणटा, तें उदकाचें मॅनेजमेंट कशें करपाक जाय. आसा म्हटलें बेश्टोच आमी ओगो गोगो अशें म्हणपाक जायना. आमी उदकाचें मॅनेजमेंट करपा संबंदी आमी गोंयकारां भितर एक संवय लावची पडटली. वॉटर कन्झर्वेशन करपा संबंदी आमी नवीन नवीन योजना घेवच्यो पडटल्यो. वॉटर हार्वेस्टिंगा संबंदी बी आमी योजना घेवच्यो. प्रायमा खातीर रिपोर्टर तुकाराम मराठे, पणजी.